मग अचनो तुमका सर्वांग मुझे प्रणाम आणि गोवळ्या बोऱ्या क्रिस्ता खर्या या आटवाक येवकार मंगलोरी क्रिस्ती समाजेन इगर्ज मातेक जायते गोवळी दिल्यात हे सुडसुडीत उर्बेमोत याजक देश विदेशान वोड वोड खामा करन आणि तांचे भाग्यमोन जिणे सालीद्वारे भोव नावार्दीक जाल्यात आपणाच्या फायद्या खातीर वावर नसतना इगर्ज मताच्या बोऱ्यापणा पसतो आपले सगळे जिवीत झरयल्ले जायते मणयारी आमचे मदें आसात तांचे मदल्या थोड्यांची सेवा मानून तांचे पसत मागून तांच्या जिवितांत इल्ले प्रेरण सोडचे जावन आसा आमचे प्रयत्न देखून असल्या थोड्या मणयारांक कार्मेल किरणा मुखांत्र तुमचे मुखार हाडचे कार्यक्रम गोवळ्या बोऱ्या क्रिस्ता खर्या म्हणल्या आटोवा द्वारे हांव भाऊ एरन बाबूश चलोवन व्हरतलो तुमकां हे कार्यक्रम मेसवाले तर दयाकर्न ते तुमच्या इश्टांक शेअर करा आनी अशे आमच्या गोवळ्यांक तांच्या वावरांत तुमचो मोगाचो सांगात सदांच आसून आनीकय बोऱ्यान वावरूंक पाठिंबो मेळटलो मोगाच्यानो ह्या गोवळ्या बोऱ्या क्रिस्ता खर्या आटोवाच्या पयल्या कंताक आमचे मदें आसात ह्या वर्सा तांच्या याजकी दिक्षेचे बंगराळी वरस संभ्रमचे मानदीक बाप विक्टर मछादो लांबदीक जीवाचे गंभीर वदनाचे पूण मोवाळ काळजाचे मानदीक बाप विक्टर मछादो सर्वांक वळखीचे आपल्या गोवळीक जिणेंतली 50% वर्सां म्हणजे 26 वर्सां तांणी जेप्पू सांजुजेच्या सेमिनारींत प्राध्यापक तरबेतीदार आनी रेक्टर जावन सेवा दिवन करशिल्ल्या 2015 वर्सा तावन ते कोरडेल फिरगजीचे विगार तशेंच सिटी वराड्याचे विगार वार जावन सेवा दिवन आसात तांचे याजकी जिणेचो थोडो अनुभव आमचे संगी वांटून घेवचे उदार मन तांणी दाखयला फादर तुमकां ह्या गोवळ्या बोऱ्या क्रिस्ता खर्या आटोवाक स्वागत मागता फादर याजकी जिवीत असो 50 वर्सांचो संभ्रम तुमी करून आसात वर्द मेळिल्ल्या वेळार तुमच्या थंय जायतीं बोगणां आनी सपनां आसलीं ती कितें म्हण आमच्या सांगी वांटून घेवयेत गी आनी आतां तुमच्या थंय आसचीं ती बोगणां कसलीं म्हण आमकां सांगयेत गी फादर वर्द मेळिल्ल्या वेळार आनी फिरगजींत वावर करूंक म्हाका धाडिल्ल्या वेळार म्हज्या मतींत एकादाराचें अपदैर येद्या व्हडल्या फिरगजेंत हांव वावर करूंक सकन घे म्हणलें तें भिरांत जाल्यारय देवाच्या राजा खातीर हांवें कितें म्हणी करचें म्हणली म्हजी एक आशा आनी त्या आशेन म्हजो वावर गोवळीक वावर कोड्डेल फिरगजेंत हांवें सुरू केल्लो आनी तोय सुरू करतासतना म्हाका मेळिल्लो म्हजो पयल्लो विकार जिणेंत सादो तकलेन हुशार मनादी बाप जी पी नाझरेत ताच्या हाताखाल हांव म्हजी 3 वर्सां कोड्डेल फिरगजेंत सहायक जावन जियेलां आनी ताणें म्हाका जाता तितले अवकाश गोवळीक वावर करूंक दिल्ले ते म्हजें भाग म्हूण हांव लेखतां तसलीं बोगणां त्या वेळार जाल्यार आतां 50 वर्सां सोंपयत आसतना म्हज्या फाटल्या 50 वर्सांच्या जिणेचे नदर गेल्ले वेळार म्हाका एका तरेची तृप्ती आसा म्हजे तावन कितें पडे कर येत आसलें जाब येत आसलें तें हांवें करूंक प्रयत्न केला तातूंत संपूर्ण यशस्वी मेळ्ळ्या वा ना ती गजाल दुसरी पूण म्हजें प्रयत्न हांवें केलां थोडे फावटी चड प्रयत्न करीत आसलें पूण लोकां खातीर हांवें वावर केला आनी अशें म्हाका एका तरेची तृप्ती आसा म्हणल्यार कांय सुद्दां भावना लोकां खातीर वावर केला म्हण तुमी सांगलें तुमकां तृप्ती आसा म्हण तुमी सांगलें खंडीत जावन असल्या याजकी जिविताच्या पयणार तुमकां जायती यशस्वी आनी तशेंच सांगात असो सलवणी लाभल्या जायती पंथां वांगडा तुमी फूट केल्यांत तुमच्या याजकी जिवितांतल्यो बेजारायाच्यो घडयो ह्या विशीं तुमी चिंतून जिणेच्या सलवणे विशीं तुमी कितें सांगूंक अपेक्षितात फादर सलवणी म्हणून हांव म्हणना कित्याक म्हळ्यार हरियका ह्या जगाच्या जिणेंत
अप्स एंड डाउन्स म्हणले बरी आसात, तशें म्हज्या जिणेंत तें घडलां. म्हज्या जिणेंत बेजारायेच्यो संगती कसल्यो लागी म्हळ्यार केदळपळे म्हाका कारण नासतना म्हजेर आपवाद मांडला, जावं पुरो वडिलांनी जावं पुरो हेरांनी. त्या वेळार हांवें वस्तू भोगलां, पूण तसलो एक अनभोगू म्हाका चड समर्पितरान जिवंक एक अवकाश म्हणून हांवें घेतला. हांवें म्हणचें जाल्यार म्हज्या जिणेंत सोलवर मदीं चड म्हाका यशस्वी मेळ्ळ्या. म्हजी थोडीं सपनां म्हज्या मतींत आसलीं भवी सभे खातीर, देवाच्या राजा खातीर, लोकां खातीर, तशें करी जायी अशें करी जायी, ती सदांच जावन पंथा पावल्यान म्हणून म्हाका भोगता. देखून एका तरेची तृप्ती हांवें उडोवन सांगिल्ले प्रमाणे ती म्हज्या मतींत आसा. देखून सलवणी थोड्या दिसांक बेजाराय म्हाका म्हाका दिल्लें जाल्यारय ताचे वयर हांवें जायत वेलां आनी म्हजें यजकपणाचें पैन मन धरून गेलां. तुमकां तुमच्या यजकी जिवितांत मस्त तृप्ती आसा म्हण सांगलें, तर एक तृप्ती दिवचें तसलें खंयचें म्हणी एक काम कितें म्हण तुमी आमकां सांगयात गे फादर? हांवें एक संगत म्हज्या मतीन दवरिल्ली म्हज्या यजकपणाची जिणी सुरू करता आसतना, आमकां यजकांक आमी चड आनी चड आत्मीक आध्यात्मीक गोवळीक वापराचेर केंद्रीकृत करी जाय म्हणून, बांदपांची बिजनेस करचें वा तसलें पुरा आमकां सांगलें न्ही, म्हजें चिंताप तें आमकां सांगलें न्ही. आनी त्याच वेळार म्हजे कडेन एकल्यान एक सवाल विचारिल्लें आसा, तुमकां कसलो वाव तृप्ती दिता म्हणून. आनी हांवें सट्टकन जाप दिल्ली आसा, आत्मीक वावरू आध्यात्मीक वावरू म्हाका तृप्ती दिता म्हणून. आनी सगळें म्हज्या जिणेंत तसलो वावर हांवें करूंक प्रयत्न केला आनी म्हजे तातूंत तसलो वावरू लोक आशेला आनी खंडी जावन म्हाका तातूंत तृप्ती मेळ्ळ्या. म्हज्या ह्या सेमिनरींत तज्ञांक तरबेती करच्या वावरां पर्यंत असलें एक चिंता म्हणजे ती केदाळें आसलें आनी तें जारी जालां म्हणल्यार म्हाका दुबाव ना. तुमकां एक अमकें सवाल विचारलें व्यक्तीक, तुमी सांगलें गोवळीक वावर तुमची आद्यता म्हूण सट्टकन तुमी सांगलें. हांव मनशास्त्री शिकता आसतना म्हाका उडास आसा एक वाचलो एक विशय, एका सवालाक जें कितें जवाब एकच पुटी आमच्या मोतीक येता तें नीज जावन सत्य म्हणलें. तशें जाल्ल्यान जी कितें जवाब तुमी ताका दिली तें तुमच्या कन्विक्शनांतल्यान म्हणलें खंडीत. तर हाका पुरक जावन एक सवाल फादर, तुमच्या यजकी जिणेंतलीं 26 वर्सां तुमी यजकी तरबेती दिवच्या सेमिनरींत करशिल्ल्यान इगर्जमातेच्या मुखल्या फुडाऱ्यांक तयार करची ती एक वर्ती सेवा. रेक्टर जावन तुमचो अनुभव कितें ह्या दिसांनी सेमिनरीच्या तरबेतेन जायतली बदलाव आनी येजे म्हणल्यार आमकां आयकूंक मेळटा, ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात फादर? सेमिनरीच्या तरबेतेंत बदलाव गरज आसा म्हज्या अनुभवान हांवें सांगचें जाल्यार. कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्सांनी सेमिनरींत दखल जावचे तरणाटे 30-40 वर्सां आदीं दखल जावच्या तरणाटे बरी नांत आनी ते आसूं की आमी अशोंक नजो. कित्याक म्हळ्यार तरणाट्यांत बदलावण घडटा ते सेमिनरी दखल जावच्या पयलें आनी तसलींच बोकणां काण घेवन ते सेमिनरी भितर येतात. देखून तांचे कडेन स्पंदन करचें, तांकां तरबेदे करचें तितलें सासारायेचें न्ही, तें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. देखून बदलावान तरबेतींत आमी हाडी जाय, तरबेती गरज, शिस्त गरज, बदलावान हाडी जाय. कित्याक म्हळ्यार पोरूंच्या समस्यांक आमी 10 वर्सांचो आदलो परिहार दिवंक जायना, आतांच्या समस्यांक आमी आतांचोच परिहार दिवंक जाय. आनी परिहार इंग्लिशान म्हणटात थिओरिटिकल जावंक नजो, त्या वाडोवनेमच्या तज्ञांच्या जिणेक तो स्पंदन करचो जाय जाय. एक संगत हांवें उखल धरचें जाल्यार सेमिनरींत आमी
सेमिनारिस्तान दिवचे ते शिकप प्रत्येक जानू तत्वशास्त्र तातूंत आमी बदलवण हाडी जे इस्त पडटा. कित्याक म्हळ्यार आतांचे तरणाटे असले तत्वशास्त्राक स्पंदन करूंक शकनात. म्हजी भगणां थी थोडे पावटी ते शिकच्या खातीर ते शिकतात, देखून तसली बदलवण हाडी जाय आनी चड आनी चड मनशास्त्र कळीत असले तर बेतदार, कावन्सलींग कळीत असले तर बेतदार आनी बरे अत्मीक डिरेक्टर आमकां सेमिनारीच्या तरबेतेंत अदीक चड गरज जावन आसा. तुम्ही पहिले कोरडेल फिरगाजीक सहायक विकार जावन गेल्यात आनी उपरांत तुम्ही सेमिनारीत आसल्यात आनी हे विकार जाल्या उपरांत जायते सहायक विकार तुमच्या सांगात आसले. अशें म्हणटना तुम्ही तुमच्या सांगात सदां हर एक पावटी कोण ना कोण येसाक आसताले. तशें जाल्ल्यान तुमचे कार्यतीन कुटुंबाचे जिवीत, हे जिवीत तुमकां कशें प्रेरण जाले आनी कितें बरं तुमकां शिकोवंक मेळ्ळें फादर? पहिले सुवातेर म्हज्या 50 वर्सांच्या जिणेंत हांव केदाळय एक सोरो नातुल्लो. केदाळय पयलें सहायक जावन मागीर सेमिनारींत इतले जाण येसाक सांगता, मागीर विकार जाल्ले वेळार परतो सहायक विकार. तशें म्हाका एक ते भाग म्हणू जाय मेळना ते मस्त पावटी हांवें चिंतलां तें म्हाका हे भाग. आनी पयले म्हज्या विकारा थंय मागीर म्हज्या सहायका थंय हांव बऱ्या भशेन सल्लां. आमी ह्या जागपणांत बाबा म्हणलो मनोभाव म्हज्या मतीन हांवें रुता केला आनी त्याच रितीन तांकां हांवें पळयलां. थोडे पावटी एकल्या लोकांनी म्हणले पर्यंत आसा फिरगेजेंत सेमिनारीच्या प्राध्यापका बरी करता कोण ना म्हणून दुबाव सरलो आसा म्हजे कडेन या हेरां कडेन. पूण म्हजे स्टुडंट्सूच म्हजे सहायक जावन आसले, आतांय तशेंच. पूण हांवें तांकां म्हज्या ह्या जाग बाबा बरी पळयलां आनी आमी मस्त स्पंदन करून मस्त एकामेका लागीं उलोवन चर्चा करून आमचे दीस आमी सरता. देखून म्हाका तृप्ती आसा. सुखी त्या खुशीन करतात, ह्या खुशीन करतात. सुखी घडिल्ल्या वेळार हांवें तांकां ती सुखी दाखोवन दिवन त्यो सुखी सम करूंक मार्गदर्शन प्रेरण दिलां. एका उतरान सांगचें जाल्यार म्हजो अनुभव म्हज्या सहायकां कडेन हेरां ह्या जगां कडेन बरो जावन आसलो. फादर आतां आनी थोड्या वर्सांनी तुमी निवृत्त जावचे आसात, त्या उपरांत तुमी कितें करूंक चिंतला फादर? फादर कसली योजना तुमी घाल्यात? आमकां देशाच्या ह्या जगांक निवृत्त जाल्या उपरांत कसलेंच योजन घालूंक आमकां हक्क ना. निवृत्त जाल्या उपरांत निवृत्त ह्या जगांच्या घरा वची वचचे मातयेक आमकां विंचोवण. पूण म्हज्या मतींत आसा तें कितल्या कितले अशें सुद्दां म्हाका कळीत ना. खंय पणी अवकाश आसा जाल्यार आनीकय लोक गवळीक वार करूं म्हाका आशा आसा. बरें फादर, तुमी एक वाचपी आनी बरोवपी, तुमची साहित्य बरोवप हांवें वाचल्यांत आनी ह्या दिसांनी वाचपाची रूस सडावत लोकां थंय उणी जावन येता आनी प्रत्येक जावन ह्या जगांनी धार्मीक भावभणी थंय ती उणी जावन येता म्हणचे एक चिंताप आयकोन आसा. ह्या विशीं तुमी कितें म्हणटात फादर, तुमचे अभिप्राय कितें? आयकोन आसा न्ही तें सत. आमचे ह्या जाग वाचिनात, गरजेचे संगते पर्यंत वाचिनात. कितें देशान घडटा, कितें आमच्या बोवारी घडटा, कितें आमच्या पवी सभेन घडटा मस्तुदाना कळीत ना. एक पावटी हांव सेमिनारीत हांव निवृत्त जावन बिजयी आसल्या वेळार एक बॅच ऑफ स्टुडंट्स म्हाका मेळोवंक आयिल्ले खंयच्या एका संदर्भा वेळार. हांवें तांचे कडेन एक दोन सवालां पवी सभेन घडचीं त्या वेळार विचारलीं आनी ते देवशास्त्र शिकताले. तांकां कोणाक जाप दिवंक जावना म्हाका कळीत आसलें. म्हळ्यार हांव पवी सभेन कितें घडटा तें वसोनूच आसा म्हाका कळ तांकां तें कळीत येतलें. हें तुमकां तुका दाखलो दिलो कित्याक म्हळ्यार देवशास्त्र ह्या कसलें शिकता आसतना पर्यंत वासची सवय बारी बारी उणें आनी आतां जाल्यार वासची सवय आनी
म्हाका मुस्तुभेद जाता हे सोशल मिडिया आयल्या उपरांत देवा ची सवय आनीकय उणी जाल्या म्हणून म्हजी एक भगणां तशें जावंक नजो. देव बरें करूं. खंडीत जावन ते एक बरो एक बरें एक चिंता आमी आमची इन्फॉर्मेशन केले अपडेट करनासाचे. फादर, फाटल्या 50 वर्सांनी तुम्ही कितें साधन केलां वा कितें साधसिलां म्हणून तुमकां भोगता फादर? एका ह्या जगाची जिणी तूं कशें पळयताय, कसली साधना? सडाव जावन बांदपा विशयांत उलयता. तुका एक गजाल सांगता, हांव हांवें येदो म्हणसर म्हज्या 50 वर्सांच्या जिणेंत कसलेंच बांदिल्लें ना आनी म्हाका तातूंत अभिरुची ना. कितें म्हळें आसा तें उपयोग करचें. गोड्डेल फिरकस बिकार जावन गेल्ल्या वेळार हांवें एका आयतारा इगर्जेंत लोकांक सांगलें, आमी फातराचेर सिमेटीचेर रुकाडाचेर खर्चिल्ले पयशे पुरो आनी आमी पयशे करचे जाल्यार आमच्यात लोकांक वयर हाडूंक तांच्यो गरजो सुदारसून व्हरूंक आमी पयशे करचे जाय म्हणून हांवें स्पश्ट तरान सांगिल्लें आनी मुस्तुदारांक तें बरें लागलां आनी हांवें खंयच्याय एका बांदपाक हात घालूं ना. थंय हांगा इल्लें रिपेर करचें काम केलां तें करी जाय पडटा. हय, उरलें हांव हात घालूं ना. देखून कसलें साधन केलां, म्हाका एक तृप्ती कळ्ळी म्हळ्यार हांवें गोवळीक वावरू जाता तितल्या बऱ्या तरान केला, तरणाट्यांक तरबेत केल्या ह्या जग जावंक आनी म्हजे कडेन आयिल्ल्यांक हांवें कुमो केल्या म्हज्या तांके प्रमाणे. न्हय खाली थोडे पयशे या हेर वस्तू दिवन पूण तांचे कडेन बरो संबंद दवरून न्हू हांवें तें काम केलां. म्हाका ती एक तृप्ती आसा. बांदचें म्हणले दक्षिणा खाली एक बांदा म्हणून न्ही, फातरा वयर फातर मात न्ही, आमी मनशांची खळजां बांदता, संबंद बांदता, संपर्क बांदता, ते आमकां चड गरजेचे. खंडीसान एक बरें चिंता फादर. हे वर्स आतां युवा जाणांचे वर्स, ह्या पातळार तुमच्या ह्या जकी जिणेच्या लांब जिणेच्या अनुभवांतून आमा युवा जाणांक कसलो एक संदेश दिवंक आशेतात फादर? युवा जाणां थंय मस्तू अभिरूच आसा, मस्तू करीजे म्हणून मौन आसा. तांकां मार्गदर्शन दिवचे तसले मनीस आमकां उणे आसात, ते आमकां गरज. आमकां ह्या जगा मदे जाल्यार तरणाट्यांक मार्गदर्शन दिवचे तितलें ससार न्ही. देखून आमच्या ह्या जगांक आमी तरणाट्यां कडेन कशें स्पंदन करचें तेंय एक तराची तरबेती आमी तांकां दिवची पडटा. त्या वेळार मात्र तरणाट्यांनी पवी सभे खातीर बरें काम करूंक तांकां साध्य जाता. एक चिंता आमच्या तरणाट्याच्या मतींत आमी घाली जाय, पवी सभे खातीर देवाच्या राजा खातीर हांवें कितें केलां, हांव कितें करता, तें चिंता तांच्या मतींत आमी घाली जाय पडटा. तितलें ससार न्ही, देवाचें उतर तांकां कितलें फायद्याचें जालां तीं सवलां आमी विसारन त्या रितीन तांकां आमी मार्गदर्शन दिवचें पडटा. परत तें तितलें ससार न्ही म्हणूनय म्हाका कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार तांचें चिंताप आनी आमचें चिंताप एकाच रितीन वचना. देव बरो करूं फादर, आमकां जायत्यो गजाली करूंक आसल्यो पूण वेळाच्या अभावा वरवीं साबार सावलां तशींच बाकी उरलीं. कितें जावं दी तुमचो अनुभव आमचे संगे वांटून घेवन जेजूच्या काळजा सारके मणयारी आमी कशें आसजय कशें जाय जाय म्हूण दाखोवन दिला तुमकां काळजांत हांव. देव बरें करूं फादर. थँक्यू, म्हाका एक अवकाश करून दिल्ल्याक आनी तुमकां सर्व यशस्वी. ह्या जगे दिक्षेच्या 50 वर्सांचो संभ्रम तुमी चलयत आसतना कार्मेल किरण तर्फेन तुमकां रास रास उल्लास आमी पटयता. हांव देव बरें करूं. उल्लास पटयल्ल्याक तुमकांय देव बरें करूं.